क्रिस्ताते मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, पवित्र सभेच्या दस्तुराप्रमाणे जुबिली वर्स 2025 येवचे वर्स पापा फ्रांसिसान प्रगट केले. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माच्या पर्व 2025 जुबिली वर्साक सरी जावन बरवर्साची यात्रिका म्हणले ल्हानशान घेवन आमी समेस्त यात्रेक जियोवन ह्या संवसारांत आसता. जेजूचेर बरवसो दवरी जाय म्हणलो संदेश ताणें पासरलो. आधुनीक संवसाराचेर आमी आसा. झगड्याची मोडां, लढायची हात्यारां, अन्याय आणीत, जाती जातीमध्ये झगडे, धर्म धर्मामध्ये झगडे, भाषा भाषामध्ये झगडे, राष्ट्र राष्ट्रामध्ये झगडे, लैंगिक कर्तृत्व, मोबायला मार्फत जाल्ले अनाहुतां, शेवटेल्ली नासल्ली कुटुंबां, युवाजनाचे निरोधक समस्ये आणि जायती जायती रितीची अनैतिकपणा. आज भिरांतेची मोडां आमचे मदें आसात. मनीस कावजेणी आनी भिरांतेन जियेता. कितें जाता म्हणलें आतुराय मनशांत आसा. ह्या सर्वतें बरवर्साची यात्रिका जावन जेजू क्रिस्त मात्र आमकां एक बरवसो. ह्या सर्वतान सुटका दिवंक, ह्या सर्व बंदडे बंदपासांत सुटका दिवंक, ह्या सर्व काळोखा अंधकारांत सुटका दिवंक, ह्या सर निराशपणांत बरवसो दिवंक एक मात आधार आनी बरवसो जेजू क्रिस्त. तर मोगाच्या भावा भयणींनो, बरवसाची यात्रिका जावन ह्या पवित्र थळार आमी हांगासर आयल्या. बरवशान आमी आयल्या. जेजू बाळकाचेर बरवसो दवरन ताची मजत मागून ताचे तावन कृपा जोडूंक आमी हांगासर आसा. आतां आयकल्लें तें सुवार्तेचें उतार. जेजू जाणवायेन बरलो, वाडलो, देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जालो. जुदेवांच्या चिंतपा प्रमाणे भुरगो 12 वर्सांचो आसतना दादलेपणाच्या प्रायेक, ह्या दादलेपणाच्या त्या वर्तुळाक पावता म्हणलें चिंताप जावन आसलें. जेजू 12 वर्साचो प्राय जाता आसतना संपूर्ण एक पावलो म्हणयेत. लूक ताच्या त्या वांजेलांत जेजूचे जनना विशयांत वृत्तांत तिलसितना जेजू संपूर्ण एक पावलो म्हणलें तें उतार आमचे मुखार दवरता. परफेक्ट जंटलमॅन म्हणल्या बरी. जेजूची जाणवा इतली बरली, कुडीन तो वाडलो, देवाक मानवालो जालो, मनशाकी मानवालो तो जालो. आनी ह्या मार्फत जेजू संपूर्ण एक पावलो, संपूर्णत एक पावलो आनी परफेक्ट तरान पावलो म्हणलें आमकां आतां समजता. ह्या उतराचो विवार जेजू जाणवायेन बरलो. वय मोगाच्या भावा भयणींनो, 2000 वर्सां आदीं बापाचें काळीज घेवन जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. बापाचें मोगू घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो. बापाचें मुखामळाचें काकुळतीचें दर्शन घेवन आयिल्लो. मिजरेकॉर्दिया उल्तूस म्हणटा आमी. बापाचे काकुळतीचें मुखामळ घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो. बापाची कुशी इतलेंच आसले गे. ताका सत मानतेल्या, ताका विश्वास तेल्या कोणेय नाश जायनाये. देखून ह्या जेजूक तो धाडटा, आपल्या पुताक धाडटा. पुताची जाणवा इतली जावन आसली गी बापाची कुशीत जारी करची. बापाचो मोगूच मनशा कुळाक दिवचो. बापाचो काकुळतीच मनशा कुळाक फावो करची. मनशा कुळान
बापाची जाणवाई जोडच्या खातीर आनी मनशाच्या जिवितांत बापाच्या जाणवायेन ताणी भरचे खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो आनी बापाच्या जाणवायेन तो भरलो. आमी वाचतां कोलोसेकराक बरयल्या त्या पत्रांत अध्याय 2 ओळ 4. पवित्र जाणवाई जेजू ते आसली आनी जेजू संपूर्ण तरान जाणवायेन आनी संपूर्णेन भरलो म्हणून जाणवायेचे आनी समजणेचे भंडार जेजू क्रिस्त ते आसले म्हणून कोलोसेकराक बरयल्या त्या पत्रांत आमी वाचतां. तर जाकोब म्हणटा आपल्या ग्रंथांत, वयर तावन आयिल्ली ती जाणवाय, सर्गीन तावन आयिल्ली ती जाणवाय आमी आज आपणायचय. कशें जेजू जाणवायेन भरलो गी तशें आमी जाणवायेन भरचय. जेजू वयर तावन आयिल्ल्या, सर्गातावन आयिल्ल्या, बापातावन आयिल्ल्या त्या जाणवायेन भरलो. ती जाणवाई जेजूची जावन आसली समाधानाची जाणवाय, सोंसणिकायेची जाणवाय, बऱ्या करण्याची जाणवाय. कसल्याच ताच्या जाणवायेंत पक्षपात आनी कापाटपण नातलें. निस्वार्थपण, सोंसणिकाय, समाधान, शांती, बरी करणी, कापाटपण नातिल्लें हें जावन आसा जाणवाय वयर तावन आयिल्ली. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, भरवशाची यात्रेक जावन आसल्या आमी ह्या संवसाराच्या जाणवायेक आमी लोबदोन आसा. ह्या संवसाराची जाणवाई तुका सर्गाक पावोवंक आदार दिना. ह्या संवसाराची जाणवाई जावंक पुरो व्हडले PhD डिग्री जोडून, व्हडले सानां जोडून आमच्या बुद्धवंतकायेंत आमी काम करता तर कितेंच फायदो ना. देवान दिल्ली ती जाणवाई जावंक पुरो ती पवित्र आत्म्याचे वर्तें देणें जाणवाई, विजडम म्हणटा आमी. देवರ ಭಯವೇ ಜ್ಞಾನದ ಆರಂಭ. The wisdom, beginning of the wisdom. The fear of the Lord is the beginning of the wisdom. सर्वेस्पराची भिरांतच आमची जाणवाय. कीर्तनांत वाचता 10:10 आनी तशेंच मोण्य पुस्तकांत आमी वाचता सर्वेस्पराची भिरांत. कोणाक ही फावो जाता ती देवाची जाणवाय. कोण देवाच्या भिरांतेन चलता, देवाच्या मोगान चलता, देवाच्या वाकणणेन चलता, तसल्यांक ही फावो जाता. तर आज आमी आमच्या जाणवायेन कितेंच करूंक जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. आज आमी सोडधोड करता जाल्यार, आज आमी सोंसणिकायेंत आसा जाल्यार, आज आमी कालतेपणाची येता जाल्यार, आज आमी मोगांची येता जाल्यार, आज कितले कश्ट आयल्यार बावडतांत आमी जियेता जाल्यार, कितलेय दीग सोंसणिकायेन आमी जियेता जाल्यार वयर तावन आयिल्ली ती जाणवाये. पूण आमचो राग मोसोर वडपण आमचें तें आसलें बरम आमकां सर्गी तावन जियोंक सकना. बागार सर तरान संवसारी जाणवायेंत बोलोवन आमी जियेता. देखून बरवशाची यात्रिका जावन आसल्या आमी सर्गींची जाणवाय आपणोवच्याक कृपा ती हांगासर आमी मागून घेवया. दुसरें, जेजू कुडींत वाडलो, पुडपुडीत जालो म्हणटा आमी. जेजू कुडींत वाडलो. लुकास एवांजेलांत अध्याय 2 40 वाक्य म्हणटा, जेजू वाडूनच आयलो, कुडीन तो वाडलो म्हणून. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, फिजिकली म्हणटा आमी, भौतीक तरान, ह्या भौतीक तरान फिजिकली जेजू वाडलो वय. पूण तितले मात्र न्ही, ताच्या वाडावळींत गूण आसले, शेगूण आसले. 12 वर्सांचो तो वाडटा आसतना ताचे तें सर्व कालतेपण आसलें, शेगूण आसलें. आनी ह्या मारिफात शेगुणाचे भंडार ताचे तें आसलें, कालतेपण ताचे तें आसलें. ह्या कालतेपणा वरवीं तो वर्तो जालो. सर तरेचे गूण, सर तरेचे शेगूण ताचे तें आसलें. कितेंच तो उलयलो ना, ताका मारल्यार तो उलयलो ना, कालतो जालो. कावणेत तावन कुर्सा पर्यंत कालतो जालो, विधेय जालो. हे गूण आसले. आज बरवशाची यात्रिका आमी जावन आसतना, आमची भुरगीं वाडटा आसतना आज आमी कसलें क्रिस्ती मौल्या प्रमाणे तांकां वाडयता गे.
एफेसकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत आमी वाचता, तुज्या क्रिस्ती मावल्या प्रमाणे तुज्या भुरग्यांक वाडय. तुवें सांग पावलो तिमोथीकारा बरयल्ल्या त्या पत्रांत म्हणटा, एक आवय जावन एक बापूय जावन तुज्या भुरग्यांची जबाबदारी तूं घे. तांकां सर तराच्या मौल्यांनी वाडोवंक प्रयत्न कर. गादी पुस्तकांत आमी वाचता, तुज्या भुरग्यांक बेश्टेच तरी तूं चिडय नाका, तांकां बुधबाळ सांग. असल्या सगळ्या देवाच्या उतरांत आमी आमच्या भुरग्यांक वाडयता गे. सर तराचे शिकाप, सर तराचे लौकीक शिकाप, भौतीक तरान लौकीक तरान तांकां वाडयता. मगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या भुरग्यांच्या वाडावळी खातीर, कुडीच्या वाडावळी खातीर सर्व आमी दिता, पूण तांच्या आत्मीक वाडावळी खातीर आमी प्रयत्न करता गे. देवाचे उतार तांकां दिता गे. गरजे वेळार फावो वेळार फावो ते रितीन तांकां वाडयता गे, वागयता गे. द फिजिकल लायफ अँड द स्पिरिच्युअल लायफ, दी भौतीक आनी लौकीक वाडावळ आनी आध्यात्मीक वाडावळ सांगता वचत जाय. आनी अशें आसल्यार मात्र कशें जेजू कुडींत वाडलो तशींच आमची भुरगीं कुडींत वाडटलीं. कुडींत वाडल्यार म्हळ्यार गुणांनी आनी शेगुणांनी वाडा जाय. लौकीक आनी तशेंच नैतीक आनी तशेंच आत्मीक गूण शेगूण आसले जाल्यार ते समतोलन तरान बॅलन्स दवरूंक जाता. आमची भुरगीं आमच्या हातांत आसतलीं. जर तर फावो त्या वेळार फावो ते शिकाप, फावो ते मागणें, फावो ते वांजेलाचे उतार, फावो ती तरान बावडटा आमच्या भुरग्यांक दिना तर जाल्यार कुडींत वाडलीं, आत्म्याची वाडवळ ना, भुरगीं आमचे तावन सुकोवन वेतेलीं. देखून आज हो संदेश आमी घेवया. बरवशाची यात्रिकां जावन आमच्या ताब्यान आशिल्ल्या आमच्या भुरग्यांची वाडवळीक आमी फावो तें गमान घेवन तुजीं भुरगीं, फिलिप्पीकारांक बरयल्या त्या पत्रांत आमी वाचता, तेन्ना तुजीं भुरगीं आकाशाच्या तारां बरीं परजळटलीं. कोणाक हें भाग फावो जाता? देवाची भिरांत आशिल्ल्यांक मात्र. दुसरें, जेजू देवाक मानवल्लो जावन जियेलो. जेजूक मानवल्लो जावन, जेजू देवाक मानवल्लो जावन जियेलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारान 3 वर्सां परगट जिणेर तेन्ना तो मागतलो. लुकास इवांजेल अध्याय 4 तावन 20 आनी 3 पर्यंत सगळो अध्याय जेजून मागणें केल्ल्या विशयांत आसा. जेजून मागणें करची गरज आसले गे. बापाच्या मोगांत, बापाच्या काकुळतीन बापूच्या मुखामाळ पळोवच्या खातीर जेजू तवळ तवळ मागणें करतलो. मार्कास इवांजेल, मातेवास इवांजेल, जुआंवस इवांजेल आमी हांगासर आयकोंक मेळटा. लुकास इवांजेलांत जेजू वरे विंगड जाग्याक मागणें गेलो. ते दळा जेजू मागण्याक वेतलो. वेळ मेळ्ळ्या ते दळा मागणें करतलो. जेजू सीस पयस गेल्ले वेळार वरे विंगड जाग्यार वचून मागणें करतलो आनी बापाची खुशी तो जाणा जातलो. देवाक मानवल्लो जावन तो चल्लो. देखून आमी आयकलें परच्या वचपांत पवित्र स्नाना वेळार आनी रुपांतरा वेळार बापानच म्हणली ती उतरां आकाशांत उक्तो जालो, हो म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका चड मानवाला. देवाक मानवालो. जे बापूत म्हणलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका चड मानवाला. जेजू म्हणलो त्या उतरांत जुआंवच्या वांजेलांत, हांव म्हजेच कांयच करिना. हांव जे उलयतां कितें, हांव तें सांगता तें कितें, म्हज्या बापान म्हाका फरमायला. जुआंवचो वांजेलांत आमी आयकता, म्हजेच हांव कितें करिना, बापाची खुशी करचें, बापान सांगिल्ल्या बरी आयकोवचें, बापान सांगिल्ल्या बरी करचें, ताणें फरमायल्ल्या बरी करचें, म्हजी जावन आसा खुशी. देखून जेजू बापाक मानवल्लो जावन जियेलो. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमचेच ताकी कितेंच करूंक जायना, आमचेच ताकी कितेंच उलोवंक जायना, आमचेच ताकी कितेंच करूंक जायना. बापातावन आयिल्ल्या शिवाय, बापाची जाणवाय मेळिल्ल्या शिवाय देवाच्या उतरांत देवाची खुशी करचेंच म्हजी तान आनी भूक. देवाची खुशीक खालतीमान घालचें म्हजी खुशी. डिझर्निंग द विल ऑफ गॉड. देवाची खुशी जाणा जावचें. खंयचेंच तूं बरें करतना तुज्या आत्मसाक्षी अंतस्करणाच्या जडते प्रकार तूं करताय जाल्यार देवाक मानवल्लो जावन आमी जियेता.
देवाक मानवल्लें जिवीत जियेल्यार ह्या संवसारांत मात्र न्हय मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या संवसारांत अमर जिवीत आमकां लाभता. ह्या संवसारांत संतोषान समाधान टेन्शन नासतना जिये म्हूण तूं खुशी व्हरताय. देवाक मानवल्लें जिवीत जिये. देवाच्या कायद्या प्रकार, देवाच्या आदेशा प्रकार, देवाच्या उपदेशा प्रकार, देवाच्या खुशे प्रकार जियोवचेंच देवाक मानवोवची जिणी जियोवचें. तें जिवी जियोंक बरोवसाची यात्रीक जावन आसचें आमी मागणेचें वरस परगट केल्ल्या ह्या वर्सा देवाक लागशिल्लो संबंद दवरून जेजूची कृपा जोडून पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मागण्याची मनशां जावन देवाक मानवलें तसलें जिवी जियोंक ती कृपा आज मागून घेवया. आनी निमाणें जेजू मनशाक मानवल्लो जावन जियेलो. जेजू बरें करीत गेलो. 12 वर्साचो भुरगो आसतना 3 दीस चुकल्लो भुरगो टेंपलांत मेळटना थंयसर थंय खबरो करूंक तो नातलो. तांचे लागीं पासोय मारूंक थंयसर सिनेगोगांत त्या जुदेवान सांगता नातलो. बागार थंयसर देवाचें उतार ताणें परगट केलें. 12 वर्सांचो आसतना तो शिकोवणेन जाणवायेन भरलो आनी थंयसर ताणें देवाचें उतार परगट केलें. म्हज्या बापाची खुशी जावन आसा हांवें देवाचें उतार परगट करीत जाय म्हणून. म्हजी तान आनी भूक देवाचें उतार परगट करचें म्हणालो जेजू क्रिस्त. मोरी माय सोदूंक येताना भुरग्या तूं खंय आसलोय, पूण मोरये मायेच्या उतराक तो कालतो जालो, विदेय जालो. तांचे सांगता फाटीं गेलो तो. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, देव मनशाक मानवल्लो जावन तो जियेलो. सामरेच्या स्त्रियेक त्या बांयच्या काट्या लागीं तो सोदून गेलो. थंयसर ताची तान उदकाची न्हय, ताची तान जावन आसली त्या प्रद्वार जिणी आदारिल्ल्या त्या सामरेच्या स्त्रियेच्या आत्म्याची तान जावन आसली जेजूची. त्या सामरेच्या स्त्रियेन बदला जाय, तिचे पातकी जिणी बदला जाय, तिने बऱ्या वाटेक येजय म्हणून त्या ताणेन जेजू गेल्लो तिच्या आत्म्याच्या बाचेवे खातीर. जेजून कोडकाराक बरें केलें. समाजाचे तावन पयस पावुल्ल्या का समाजातावन भायर लोटून गेल्ल्या त्या कोडकारांतय जेजून मनशापण दाखयलें. बत्तिमेवाक जेजून आपलें मनशापण दाखयलें. आरीच्या पिडेघराक तुजी पातकां तुका भोगसालीं म्हळें आनी ह्या मारिफात पातकां भोगसूच्या सोबे ताच्या कुडीक भलायकी दिली. जायरसाचे दुवेक थाली ताकूं म्हणून मेल्ल्यांतले ताका उठयले. द्विद्वीच्या पुताक मनशापण दाखोवन तिचें दूख सोसूंक जायनासतना कणवाळेन बरोवन तिच्या पुताक उठयलें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशापण जेजून दाखयलें. साबताच्या दिसा त्या आकुडलेल्या हाताच्या तरणाट्याक साबताच्या दिसा ताचो हात साफ करून बरें केलें. मनशापण दाखयलें. कितली नियमां रद्द करून बदलाक ताणें संपूर्ण केली. मनशापण दाखयलें. आज आमकां बरवशाची यात्रिका जावन आसलेल्या आमकां आमचें देवासपण, आमचें मनशापण सांगत वचा जाय. ह्या देव मंदिराक येवन असले सगळे लोकांक पळोवन आमचो भावार्थ देवासपण वाडचें न्हय. पगार मनशापणान जियोवचें. सांत जाकोबाच्या उतरा प्रमाणे भावार्थाच्यो करण्यो करच्यो, दायळाय दाखोवची, दुबळ्या धाकट्यान ते भिरमोत पावची. आनी कोण दुबळ्या धाकटी आसात आनी कोण निर्गातीक आसात आनी कोण आसा तांचे ते हांवें दाया दाखोवचें. तेंच म्हजें देवासपण, तेंच म्हजें मनशापण. देवान जेजू मनशाक मानवलो जावन जियेलो तर आमी देवाक मनशाक मानवलो जावन जिये तर आमी दुबळ्या धाकट्यांतय निर्गातिकांतय आमी आमचे भिरमोतीचे दायेचें काळीज आसाचें. एक भिरमोतीचे दायळ्याचें काळीज, लालविकायचें काळीज म्हजें तें आसा. म्हजें देवासपण हांगासर येवन हांव कितें तें मागता तें खंडीत फळादीक जाता. फळादीकपणी जिणी जियोवचें. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, मनशापण आनी देवासपण सांगात वचचें. जर तर मनशापण नातलें देवासपण तें बेस्तें पितीसपण जावन आसा. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी जाणवायेन बरया, कुडी मोतीन वाडया, देवाक आनी मनशाक मानवल्लें जिवी जियोवया. ते दळा मात्र सामुएलाक मेळिल्लें आपोवणें, जेजूक मेळिल्लें आपोवणें
आमकां मेळिल्लें आपोवणें, मोरयेक मेळिल्लें आपोवणें, पोविस्ताना मरिफात आमकां मेळिल्लें तें आपोवणें. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव आयलां सर्वेस्परा. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव आयलां सर्वेस्परा. खंडीत हें उतार आमच्या जिणेंत पवित्रपण फळादीक जातलें. हांगासर आमी आसचें बेश्टें, पूण थंयसर आसचें बरें. त्या देखून हांगासर देवाची खुशी करूंक, देवाक मानवोवची, मनशाक मानवोवची जिणी जिवंक जायची कृपा एवकारिस्ताच्या बळान आनी जेजूच्या सक्तेन आमी मागून घेवया. आमेन.